नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. संवसार पाडव्या निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी समेस्त गोंयकारांक सुख समृद्धी बरी भलायकी आनी नवी संद मेळचे खातीर परबीं दिल्यात. चैत्र म्हयन्याचो पयलो दीस म्हळ्यार संवसार पाडवो. ह्या दिसा हिंदूच्या नव्या वर्साची सुरवात जाता. गुढी हें एक सुंदर सजावटीचें प्रतीक आसा जें फुलां आनी आंब्याच्या पानांनी सजयतात. तशेंच तें विजय, समृद्धी आनी नव्या सुरवातीचें प्रतिनिधित्व करता. जाल्यार पाडवो चंद्राच्या पयल्या दिसाचें प्रतीक आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हणलां. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंयच्या ध्येया प्रमाण हो उत्सव आसा हाचेर तांणी भर दिला. दरेक गोंयकारान आत्मनिर्भरताय, नवनिर्माण आनी सामुहीक उदरगतीची भावना आपणावपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो. ह्या पवित्र उत्सवांतल्यान प्रेरणा घेवन आमी एक समृद्ध स्वयंपूर्ण गोंय तयार करपाक स्वताक समर्पीत करुया आनी विकसीत भारताच्या दृश्टिकोनाक योगदान दिवया अशें तांणी सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयांत सांखळी हें शिक्षणीक केंद्र म्हणून उदेता अशें सांगलां. शुक्रारा सांखळींतल्या शिगमोत्सव उत्सवाक हाजीर रावतना तांणी हें सांगलें. गोंयभरांत शिगमोत्सव सारकिल्ले उत्सव घडोवन हाडून गोंय सरकारान राज्याचें गिरेस्त सांस्कृतीक दायज दाखोवपाचो यत्न केला अशें मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी भर दिलो. राज्याची खाशेली सांस्कृतीक अस्मिताय वाडोवपाचो आनी तिगोवन दवरपाचोय सरकाराचो हेत आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी श्री दत्त नायक हांकां आर्गां ओपून काल पणजेन मार्गदर्शन केलें. आणीबाणी आड चळवळ, आसाम चळवळ, गोंय राजभाशा चळवळ आनी हेरां सयत राष्ट्रीय म्हत्वाच्या जायत्या चळवळींनी आनी गोंया खातीर श्री दत्त नायक हांच्या अफाट योगदानाचेर तांणी उलोवप केलें. एक समर्पीत आयोजक आनी शिक्षणतज्ञ म्हणून श्री दत्त नायक हांणी तरणाट्या पिळगेक पोसवण दिली. समाजीक कामां हातांत घेवन तांचे खातीर अथक परिश्रम केले. तांणी स्थापन केल्ल्या शिक्षणीक आनी हेर संस्थां वरवीं तांचे आदर्श आनी उद्दिश्ट राष्ट्रीय भावना निर्माण करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी आश्वासन दिलें. शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी गोवा मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये आनी राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळ SCRTच्यो संचालक श्रीमती मेघना शेटगांवकर हांच्या हाजिरेन काल SCRT परवरी हांगा शिक्षणीक वर्साच्या सुरवाते संबंदी प्रसार माध्यमांक मार्गदर्शन केलें. SCRT संचालक प्रशासक श्रीमती सरिता गाडगीळ ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्यो. शाळा परतून सुरू करपाक कळाव जाल्ल्या संबंदी शिक्षण खात्यांक पालकां कडल्यान वट्ट 4047 तक्रारी मेळ्ळ्यात. विशय संचालन समितीन नवें शिक्षणीक वर्स 7 एप्रिलाक फकत 6वी ते 10वी आनी 12व्या वर्गा खातीर सुरू करपाचें थारायलां. शाळा सकाळीं 11:30 मेरेन आसतल्यो. गिमाची सुटी 1 मे ते 4 जून मेरेन आसतली अशें शैलेश झिंगडे हांणी म्हणलां. आयज हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. आयज सावन शालिवाहन शक 1947 विश्वावसू संवत्सर सुरू जाता. आयज सकाळीं गुडी पुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घर प्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पांयभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशीं कितलींशींच कामां आयच्या दिसा बरें मानून सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस रामनवरात्र मनयतात. भजन, कीर्तन, नामस्मरण अशा कार्यावळींनी हो दीस आस्पाव जाता. पणजेंतल्या पशुपालन आनी पशुवैजकी खातें राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण कार्यावळी खाला 1 एप्रिल सावन जनावरांच्या पांय आनी तोंडाच्या दुयेंसां आड लस दिवपाची कार्यावळ सुरू करतले. ही कार्यावळ 30 दीस चलतली. ह्या कार्यावळी खाला सगळ्या गोरवांक लस दिवपाचे सगळे यत्न करतले आनी लस दिवचे पयलीं आनी उपरांत सिराचे नमुने घेवन जनावरांची रोग प्रतिकार शक्त तपासतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.